मोगाच्यानो आमच्या एका भावाक ताका 10 कारां भाड्याक घालीचे म्हणून आशा कहली. आशा कितलीं कारां? 10 कारां भाड्याक घालीचे म्हणून आशा. आतां आसची 2 कारां. ती 10 कारां भाड्याक घालीचे म्हणून ताका आशा जाली. ताका आशा येताना वय आमी सांगलें परू आमी महान व्यक्ती जायचे जाल्यार आमी वैरेचे जाल्यार आमचें तें काल आसाचें म्हण सांगलें. काल आसाचें आशा आसाचें. आमकां घर बांदीचें जाल्यार काल आसाचें. वय आमकां इल्लेशें माडयेचें थोट जायचें जाल्यार काल आसाचें. आशा आसाचें. वय आशा आसाचें. देखून आनी कालीं केलें म्हळ्यार आशा दवरली. काल जायचें म्हणून 10 कारां जायचें म्हणून आशा दवरली. आनी कालीं केलें आसली 1 कार आसलें 2 जावंक बारीक कश्ट आसलें. आतां 2 आतां 3 हाका जायना. कार आसली 2 आसली 3 जायनात. 1 आनी 2 जाल्ली तें तांच्यांचें रीण काडून कुटुंबाचें रीण काडून आतां मेळ्ळ्यांचें पुरा रीण काड आशा न्ही. आशा देखून ताणें कालीं केलें तांच्यांचें रीण काणयलें आनी कारां घालीं. 4 जालीं 5 जालीं 6 जालीं कारां. कारां चड जालीं 6 कारां जालीं. 6 कारां जालीं आनी हो काल्यान बुडलो आं पयशांत रिणांत बुडलो. आं वय आतां कित्याक रिणांत बुडलो? ताका कित्याक देवान 10 कारां दिवनात? ताची आशा कित्याक पर करुना? जावेदान आशा दवर मागलें देवान दिलें. जावेदान आशा आसलें कितें मागलें आमी पुरा पळयलें देवाचें उतर वाचून. ताणें कितें विचारलें देवान तथास्तु म्हळें. काय म्हळें? तथास्तु तशें जावं दी. देवान हात वळखून ताका दिलो. जागो दिलो, अधिकार दिलो, पावर दिलो, जाय जाल्लें बेळें माळें बेळें पुरा दिलें. पुरा दिलें. हाका कितें आसलें गेलें आतां? आं कळ्ळें गे आतां काल्याक म्हणून. देखून हाच्या सांगाता वो 6 कारां घाल्या उपरांत आयतारा मिसागेचें हाणें बंद केलें. आतां कोणा पुजा करता वो? कारांक पुजा करता. सकाळीं वचून जेलो घालचो. सकाळीं वचून जेलो घालचो आनी लिंबो दवरचो. जेलो घालचो. आं काराच्या टायरा बंदा. कोणें सांगलां खंय सोमारा दीस उजव्या काराच्या टायरा बंदा लिंबो दवरीचे. मंगळारा दीस मुखल्या दाव्याक. बुधवारा दीस फाटल्या दाव्याक. आनी ब्रेस्तारा दीस फाटल्या उजव्याक. शुक्रारा दीस हाच्या पांय पंदा. ते पंपांस लिंबे म्हाका म्हण दिल्लो जाल्यार सरबत करून पिवून हांव कसो जातो मग ते? कसो जातो मग ते हांव? लिंब्याचो सरबतान कितें बरें आमी करता भुरग्यांक दोवतना आमी लिंब्याचो सरबत दिवंक जालो गोड करून. तातूंत ग्लुकोज आनी कितलें हांव करता गे. आनी लिंबो तक्षण त्राण दिता. तुमकां पुरो आसन जाल्यार लिंब्याचो तुका अशें गोडसो करून पिया. एक सरबत पिया. कितली त्राण येता पळय. ग्लुकोज आंगान तक्षण रक्ताक येता आनी ग्लुकोज भरता. तशें कळ्ळें गे. आतां इतले लिंबे कोणा कोणा चिड्डिले. तो गट्टू जालो. कोण तो? आं तुमकां असो मागोत्ता. वो बारीक जालो. लिंबे केल्लो टायरा पंदा दवर लिंबे कोण पियेतालो? तो तो 2 शिंगांचो लांब चिमटेचो. आनी हाचें खारां वयर येवची कशीं लिंबे दवरल्या उपरांत. आयतारा मिसाक ना, कुमगाराक ना. तशें पूण जावेदा बरी आशा आसल्यार पावना. जावेदाच्या आशे सांगाता काल आसलें. आं पळयलें गे देवाच्या आशे सांगा. पळयलें गे ताणें जावेदान आशा दवरून देवाडे साय म्हणल्या क्षणा ताका कळ्ळें म्हजी आस्त चड जाल्या. वेपार चड जाला. गोरवां शेळयो चड जाल्यात आनी म्हजी आस्त बदीक चड जालां. ताच्या सांगाता कोण येता म्हण ताका बगलें. आस्त चड जाल्या बरी पयशे चड जाल्या बरीत कोण येतात आमकां? दुस्मान. दुस्मानी चड जातात वय की न्ही. आतां दुस्मान चड जाता आनी दुस्मानांतल्यान काल येतात. काल येतात दुस्मानांतल्यान फोनां येतात. आनी काले म्हणून फोनां येतात. काले म्हणून 2 कोटी कोडा कोडचे अंडा.
अल्प पोपाताई अल्प निन्न कार अल्प तिरगुनाग डुम्म पाडवे म्हणून डुम्म पाडवे म्हणून कितल्या जाणांक शूट जालें गुतना तुमकां उर्बा थंयसर कला कडेक वळ्यांक एक शूट माडिदारू म्हणून अशें थंय पयशे येताना कळलें गे शूट करूं म्हणून आनी इल्लेशे ते पयशांनी आसले मनीस बॉडी गार्ड दवरून भोंवतात आमकां तांकां बॉडी गार्ड आमकां खाली कार्ड हें जाल्यार पुरो बॉडी गार्ड खाल्याक आमकां कळ्ळें गे देखून पळया अशें आतां ताणें खालें मागलें देवा कडेन म्हाका देवा कडेन ताणें चड आनी चड विश्वास दवरलो आनी दिंबिगाल म्हणटालो हें म्हजें दिल्लें देवान दिल्लें म्हजें कांयच न्ही तें तुजें देवा तुजें तूं सांबाळ म्हाका तूं सांबाळ तुज्या दुतांक धाड म्हाका रक्षण दी इतलें दिल्यार पावना आस्त दिल्यार पावना म्हाका रक्षण दी म्हणून मागाचें आज आमची भुरगीं भायर गेल्यांत दुबय गेल्यांत भायल्या गांवांत आसात ऑस्ट्रेलियान आसात आमचे कडेन इल्लेशें आतां तांणी जोण धाडलेलें आसा आनी मस्त जाणांनी वगडयलां तांचें रडणें पळयचें आनी ती म्हाका कोणें रडलें म्हणटाना म्हाका जायना सुरतावणी जायना सुश्मा हांवें पाद्रा बी जायना म्हाका रडणें जायना तायत न्हीद पडची उणें पूण ही पयशे दवरून वगडोवन रडटाना म्हाका बरी न्हीद पडटा काय जायना म्हाका कांय जायना खालींग म्हूण गुतना आनी पोरयेक हुशार ना तिका ल्हान भुरगीं आसा म्हाका न्हीदूच पडना कितलो वेळ मागीर दिंबी घाल मागणें खन तिच्या पासून गुंडावच्या खातीर भुरगीं आसात हली मारेकार पिडा आयल्या मागीर दोगांच्या हांगा येवन आळे फादर तांतूंक घाल्ले आनी तूं गोल्डांत घाल्ले तांतूंक घाल्ले आनी खलें खंय खलें गोल्ड खंय आगरी आनी कालेंगी म्हूण आगरी आनी खलें आमकां एक मांद्री आनी बकरी मात गोत्तू हांकां बरें हें कोणें शिकोवन दिलां कोणा गोत्तू तांतले पयशे घालून आनी तितली जातात इतले जातात तांतू जातात म्हणून ट्रेनींग केल्ले मनीस आसात आमचे बरीच सिंपल ते उलोवंक वचनातले पेद्दा पूण आतां ताका एक तीन हप्ते ಟ್ರೈನಿಂಗ್ ಆಗಿಲ್ಲ ಪರಂತು ಸುಳ್ಳು ಹೇಳಬೇಕು ಗೇಟಿಂದ ಮನೆವರೆಗೆ ಸುಳ್ಳು ಹೇಳಬೇಕು ಅವ್ರದ್ದು ಒಳಗಿದ್ದ ಹಣ ಎಲ್ಲ ಬರಬೇಕು ನೀವು ಹಾಗೆ ಹೇಳಬೇಕು ಹೀಗೆ ಹೇಳಬೇಕು ನಿಮಗೆ ನಾವು 1,500 ಕೊಡ್ತೇವೆ ಅದು 1,500ದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮದೊಂದು 3,000 ಹಾಕಿ 4,500 ಚೂಡಿದಾರ್ ಹಾಕಬೇಕು ಚೂಡಿದಾರ್ 4,500 ಅದು ಜಿಗಿ ಬಿಗಿ ಆಗುವಾಗ ಅವ್ರದ್ದು ಕಳಿದು ಉಂಟಲ್ಲ ಹೃದಯ ಉಂಟಲ್ಲ ಅದು ಪಿಗಿ ಹಾಕಿಬೇಕು ಆಗ ನಿಮಗೆ ಎಲ್ಲ ಒಳಗಿದ್ದದ್ದು ಹೊರ ಕೊಡ್ತಾರೆ ಅಷ್ಟು ಅವರ ಮನಸ್ಸು ಬಿಗಿ ಮಾಡಬೇಕು ನೀವು ಒಳ್ಳೆ ಬಟ್ಟೆ ಹಾಕಬೇಕು ಹೇಳ್ಬೇಕು ನಾನು ಹೇಗೆ ಇದ್ದೆ ತಿನ್ನಲಿಕ್ಕೆ ಅನ್ನ ಇರಲಿಲ್ಲ ನನಗೆ ತಿನ್ನಲಿಕ್ಕೆ ಅನ್ನ ಇರಲಿಲ್ಲ ಕುಡಿಲಿಕ್ಕೆ ಒಂದು ಕಾಪಿ ಇರಲಿಲ್ಲ ಹಾಕ್ಲಿಕ್ಕೆ ಬಟ್ಟೆ ಇರಲಿಲ್ಲ ನಾನು ಇದಕ್ಕೆ ಸೇರಿದೆ ಈ ಗೋಲ್ಡಿಗೆ ಸೇರಿದೆ ಸೋಲ್ಡಿಗೆ ನನಗೆ ಎಷ್ಟು ಬೋಲ್ಡ್ ಆಯಿತು ನೋಡಿ ಹೇಗೆ ಬಂತು ನೋಡಿ ನಾನು ಎಂಜಾಯ್ ಮಾಡ್ತೇನೆ ಎಷ್ಟು ಪಾಲಿಸಿ ಮಾಡ್ತೇನೆ ಎಂಜಾಯ್ ಮಾಡ್ತೇನೆ ನಾನು ಯೋಚಿಸ್ಕೊಡ್ತು ಓಡು ಎಂಜಾಯ್ ಮಾಡ್ತೇನೆ ಮಾಡಿ ತುಂಬ ಖಾಲಿಗೆ ಹೋಗ್ತಾ ಇದು ಚೂಡಿದಾರೆಲ್ಲ ಮತ್ತೆ ಬಂದದ್ದ ಹೌದು ನಿಮಗೆ 3,000 ಸಿಗ್ತದೆ ತಿಂಗಳಿಗೆ ಅದು 6,000 ಆಗ್ತದೆ 18,000 ಆಗ್ತದೆ 30,000 ಆಗ್ತದೆ ಮತ್ತು ನಿಮಗೆ ಚೂಡಿದಾರ್ ಆಗ್ತದೆ ಮತ್ತು ಅಲ್ಲಿ ಆ ಹೋಟೆಲ್ಗೆ ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕಿದೆ ಅಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲಿ ಗೋವಾದ ಒಂದು 5 ಸ್ಟಾರ್ ಹೋಟೆಲಲ್ಲಿದೆ ಸ್ವಿಮ್ಮಿಂಗ್ ಪೂಲಲ್ಲಿ ಬೀಳಲಿಕ್ಕಿದೆ ಏಳಲಿಕ್ಕಿದೆ ಇಲ್ಲಿ ಪೊಂಡದಲ್ಲಿ ಬೀಳಲಿಕ್ಕಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳೋದಿಲ್ಲ ಶೆಣದ್ದು ಪೊಂಡ ಉಂಟಲ್ಲ ಅದರಲ್ಲಿ ಬೀಳೋದು ಹೇಳೋದಿಲ್ಲ ಅದು ಬಿಟ್ಟು ಎಲ್ಲದ್ರಲ್ಲಿ ಬೀಳ್ತದೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ ನಿಮ್ಮ ಹಣ ಬ್ಯಾಂಕಿನಲ್ಲಿ ಬೀಳ್ತದೆ ನಿಮ್ಮ ಮೈ ಮೇಲೆ ಒಳ್ಳೆ ಚೂಡಿದಾರ ಬೀಳ್ತದೆ ಒಳ್ಳೆ ಸಡೋ ಬೀಳ್ತದೆ ಬಂಗಾರ ಕುತ್ತಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಬೀಳ್ತದೆ ಬೊಂಬ್ಲಿಂದ ಕುತ್ತಿಗೆವರೆಗೆ ಚೈನ್ ಬೀಳ್ತದೆ ಎಲ್ಲ ಬೀಳ್ತದೆ ನಂತರ ಇದು ಸೆಗಣಿ ಪೌಂಡ್ ಉಂಟಲ್ಲ ಅದರಲ್ಲಿ ಬೀಳ್ತದೆ ಅದೊಂದು ಹೇಳೋದಿಲ್ಲ ಏನ್ ಪುರ ಪೋಳೆತನ ಅದು ಬೀಳ್ತದೆ ಇದು ಬೀಳ್ತದೆ ಮಂಟನ ಗೊವಾಂತಿ ದಡ್ಲೆ ಪೈಸೆ ತಾಂತು ವಾಸಲೆ ತೆದಿಲಾರ ಒಣ್ಯಾಲೆ ಬಂಗಾರು ತೇ ಏನ್ ಪುರ ಈಕೂನು दिवचे आडावदोर दिवचे पयशे घाल येताले म्हणून सांगला म्हणून कितले म्हयने येतात सड्ड म्हळ्यार कितले म्हयने 3 म्हयने चवथा म्हयने कालें पडटा हितून पयल्या म्हयन्यांत चुडीदार पडले आंगांत 5 म्हयन्यांत काले भांगाराचें पडलें आनी 6-7 म्हयने जाल्या उपरांत तूं खंय पडटाय गोत्ता सोन हांगा रडल्यार म्हाका न्हीद पडटा म्हाका बरी हें गोत्तासून बाळे गोत्तासून पडनान पडल्यार देखून आमी उडास्तोर हांव ताका बुलोवन छापयलें तें खंय ताण म्हज्या गोड्याक पडटा कशी ताणी वाड दिवची खंय तावन दिवची ताका तितलें कमिशन मेळटा खंय तावन म्हज्या पयशान तितलें कमिशन ताका गेलें जाल्यार म्हाका खायला मेळटा पोंडा कडचें म्हणटा पयलेंत कळना आमकां
आमी लागा घालता लागा पळयच्या त्या दळा रेतिरी नाका खाय नाका देवी नाका कोणी नाका लागा लागा एका थाण आनी एका गांवा लागा एका घरांत आनी एका घरा लागा आमच्यान दिल्यार वण्णी ती कितली हुशारात म्हळ्यार आमच्यान गेल्ल्या पुरा पळयतना आमकां मात न्ही आमच्या वळखीच्या सगळ्यांची बरी घरान तांचे तुमचेट आ फ्रेंडीन मने गो ही फ्रेंडी गो सगळ्यांक बुडयत आमी फंडान पडल्यार वण्णी उरल्यांक फंडान घालता आमी वयर येना तीय वयर येना आज आमचे भुरग्यांनी सोडून हाडलें कितल्या कश्टांचे आज खंय गेलां एक न्हवरा रडटालो दुकान घाल रडटालो पयशिल्ल्या सांगणा लागशिल्लें म्हणटा तो म्हजें घर ताडाव दवरलां आनी हांवें खंय येचें आनी कितल्यांक खंय गळोवंक जाता पळय म्हजे हात जाल्यात पळय थंय काम कर आनी म्हज्या हातान जाता गी गांठीन दुखी वडल्यात हांव न्हू रिटायरमेंट काडून येचें म्हणटाना घरा रावंक ना नोटीस आयलां केदाळ सोडटात म्हणून पळयलें गी खंयलें कारबारांक केलें गी देखून आमकां वर्ती आशा भांगर घालचे चुडीदार घालचे सकडे घालचे कली आशा दिंबयेर पडोन फास्टींग आनी प्रेयर करता मागणें उपास कर जावेद उपास कर मागणें करता तो देवा लागीं सोम्या इतली पुरा आस्ता येयली म्हाका आतां कोत्ता समज दुस्मान येतात देखून हांवें जागृत जायचे म्हणून आतां दुस्मान तुमच्या घरा येताना तुमी जागृत जाल्यात गी दुस्मान घरा येयले होरी एकलो तांतूप घाल म्हणून पयशे तुमकां नाडटाना आळे माथ्याक तुमी दोरो घालीचे भितरल्या माद्रीचो दोरो उडास येताना हांवें म्हणचें थोडे फुडें भितर येताना त्या दोऱ्या कापड म्हज्या मांड्या कापडचें सोम्या म्हज्या तकलेक एक दोरो घालूंक कुरपा दी तें पळयताना ताच्या फाटल्यान वचूंक हें पळोवन हाच्या फाटल्यान वचूंक हें पळोवन ताचें वतें बिल्डींग पळोवन खली आशा म्हज्यार घालनाका तकले घालनाका दोरो घाल म्हज्या मांड्याक म्हाका म्हज्या मनोभाव म्हज्या एटिट्यूड म्हज्या मनोभावाक दोरो घाल एक भायर वचोन अशें म्हज्या घरा भोंवतणी दोरो नाका कोयंता भोंवतणी दोरो नाका म्हाका म्हज्या मांड्याक एक दोरो घाल सोम्या हांगा तो थंय उडान अशें म्हाका दोरो घाल घट्ट भितर दवर कळ्ळें गे देखून तेणे येताना परत दिसता तुमकोडेल्लीं वस्तुरां पॅन्टां शर्टां चुडीदारां वाऱ्याक कशीं हालतात तीं एक घालया म्हण जाता तक्षण सोम्या मांड्या दोरो घाल भितर माद्रीन घाल्ल्या बरी भितरल्या माद्रीनी दोरो घाल्ल्या बरी म्हज्या मांड्याक दोरो घाल हांगा थंय आशा उठटा म्हज्या वय देखून आमची भुरगीं भायर गेल्यांत आमी काले सजे रक्षण दी म्हज्या तकलेक भद्रती दी गेट घालूंक थंय हांगा उडोवन नाका जाल्लें करनाशें लेखावरती आशा दवरून पडनाशें गुणयान पडनाशें म्हज्या तकलेक कालें दी भद्रती दी म्हण मागाचे आमी आनी कोणें पळय मागलां तांणी एक पयसो भायर घालूं ना एक पयसो एक रुवी वगडोवना हांव आतां मस्त जाणा कडेन हांगा आयिल्ल्या मोगान उलयतात तांकां दुखता गी कालें गुत्त ना हांवें मोगा आनी सारक्यान जेडे बाय तुवें म्हणे हातून तातूंक ना फादर म्हाका कितलीं जाणां आयिल्लीं म्हजी भावज आयली आनी म्हजी मोगाची तांकां मोगाच्या मनशांक सोडटात तीं मोगाची कोण तुमकां पाती येता तांकां म्हूण पूण हांव देवा कडेन आसल्यान बचाव जाली म्हजी साव म्हजी नणंद पुरा बुडल्यान फादर हांव उरल्या म्हळ्यार हांव एकली मात काणयो सांगतात उरलीं पुरा बुडल्यान खंय उरलीं पुरा काल्यान पडल्यांत आं पोंडांत पडल्यांत तें खल्या पोंड्यांत खाली पोंडांत गे बऱ्या उदकाच्या पोंडांत गे आमी पडटले हांव मामाकर गेल्या वेळार बरें उदक तें थळ्यांत उठतलें हांव तांदूळ पोंडांत खेळून येवचें जालें वयतान झरीचें उदक पडटलें तांदूळ खेळटलें हांव तल्या पोंडांत पडल्यार उरणी एक सब बार कुशी जाता हें काल्यान पडल्यांत आं आं त्यात पोंडांत आनी गली जालां जिवान दूख सोंसूंक जायना उमाळोवन येता हांव बाय आनीक रडटाना पडूले आनी पडटाना ते गोव येवन रडटात पळय त्या दळा ते गोव आनी भुरगीं येवन रडटात मामा नशें केलां डॅडी नशें केलां ती घाल्लीं कश्टान गळोवन येवन हाडिल्ल्यान पळय ती रडटा दीस म्हाका न्हीद पडना तांचे सांगता दिमी घालून कितलें मागलां हांवें पाप गळोवन आयल्यांत आतां बापाय फाटी उलोवंक जाता गी कालें करचें तांणी केल्यार आतां फाटी उल्याक गेल्यार कालें मेळटा आवयन गेल्यात आतां कालें मेळचें बैल्यान गेल्यात आतां कालें करूंक जाता सांगा पळय ही परिस्थिती देखून मागण्या आसा जे आमचे कडेन रक्षण दी तकलेक रक्षण दी म्हणून हर एकल्यानी मागाचें हर एकल्यानी म्हाका आमी मागाचें
ताका आका आमकां आशा आसा तुमी त्या आशेंत आमी पडोवन बुडोवन मरण अशें आमचे राख आमचो मनोभाव राख आतां बरो सारको मनोभाव आसा खंय एकलो गुंडेत आमी वोट जायचे आनी तांतू पयशे घालचे हांतू पयशे घालचे म्हणून स्वार्थाक वचून वगडोवनचे तसलो मनोभाव तावन म्हाका भद्रती दी म्हूण आज मागाचे जावेदान मागल्या बरी म्हाका दी भद्रती दी धाड तुज्या आंजांक राख म्हणून देखून आमकां आंज जायचे राखून प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ताचे लागीं व्हड आशा आशिल्ली व्हड बावट आसुल्लो व्हड आशा आनी व्हड बावट ताचे लागीं व्हड बावट आसुल्लो आमचे लागीं व्हड आशा आसल्यार पावना व्हड बावट जायचे त्या आमच्या भावान 100 कारां जाताना दिसाक 3 फावटी हप्त्यांत 3 फावटी मिसा वचपाचें जालें वो हप्त्या 3 फावटी तर आयताराचे मीस बंद केले जलो लिंबे जलो लिंबे जलो लिंबे आतां बसून खा आंबे देखून देवाचेर पातयेनी आनी ताका कठीण आसली देवा कडेन मागसो तितलो बावट आसलो ताका देवा कडेन मागच्यो कितलो कठीण बावट कोल बावट म्हळ्यार खालें आनी हांव आशेलां देव म्हाका खंडीत दिता हांवें इतलें जैत आशेलां देव दिता म्हाका उडास येता आमी पयलें सेमिनारींत आसतना आमकां एका फिरगजीक धाडटाले आनी म्हाका एका गटाच्या फिरगजीक धाडलें आनी ते दाडा तो म्हणलो एकलो तरणाटो ते आसलो आनी तो म्हणलो फादर या फादर आमच्या घराचेर हे बेसांव घाला हांव ते दाडा ब्रदर आसतना लोभ मेळुलो मात्र आनी ताच्या ते हळ्ळेक क्रिस्मसाक गेल्ल्या वेळार तांच्या घरा आपयलो आनी तो चेडो तरणाट आपणून गेलो म्हाका आपणून ताच्या घरा आपणून म्हणटा आनी ह्या घरांत ह्या गुडसुलांत घर न्ही गुडसूल गुडसूल इल्लेशें प्लास्टीक तें गालांनी कोली दुबळी गाय आवय बापय भयण भाव आनी एक भाव व्हडली माय पुरो त्या गुडसुलांतात ल्हान गुडसूल खोल फळीची दुबळी गाय आनी पुरो तशें आनी तो म्हणटा म्हाका घर बांदता फादर म्हाका बेसांव घाला घर बांदता वो मालगडो चेडो घर बांदची आशा दवरल्या ताणें आनी तो म्हणलो तो बटलेर एका घरांत एका घरा बटलेर आनी एका खाली म्हणटा म्हाका तशें नळ्यांनी मापल्यांचें घर दाखोवन म्हणटा तिसल्यान मापल्यांचें घर मार्गाच्या तिसल्यान आनी वो म्हणटा म्हाका तलें घर बांदून म्हणून भारी अशा मांयक आनी व्हडली मांय मरच्या पयलें खंय व्हडली मांय मरच्या म्हळ्यार 85 जाली आनी कितली वर्सां गॅरंटी दियत कश्ट पूण व्हडली मांय मरच्या आदी म्हाका एक घर बांदिचें म्हणून ताची आशा वय आनी ह्या गुडसुलांत खालें मागीर पळयताना वो बटलेर आका त्या दाळा कितले गे 500-600 रुपया सांबाळ त्या दाळा हांवें सांगलें 50,000 जाल्यार तुका घर बांदूं जाता म्हूण आका पण आतां करूंक जाता गे हाचे कडेन 500-600 रुपया सांबाळ आसल्यार करूंक जाता गे घरा दिनाका गे न्ही मागीर खाली केलें पळया आशा आसली ना मागीर हांवें सांगलें आशा आसाय मागताय गे तूं जेजू म्हाका खंडीत फावो करता फादर व्हडली मांय मरच्या पयलें म्हाका घर बांदूंक फावो करता पळया देव कितलो बरो म्हणून त्या दाळा हांव ताच्या घरा गेलो त्या धनयाच्या घरा गेलो आनी आमच्या येया फादर आमच्या आमचो धनी बरो बाय बरी म्हणून मागीर तांणी मिसाक आयल्या पयलीं आमच्या घरा येया ब्रदर म्हणून हांव तांच्या घरा गेलो आनी घरा गेल्या वेळार हाची चटणी 3 नमणेची चटणी 2 नमणेचे फळे त्या चटणेंत ह्या 5व्या चटणेंत पियाव घाल्लो पळो आनी हे तुप्पा दोसे तांबड्या चटणेंत तशी तो चटणी लावन पळ्यान दवरता आनी तो ती म्हणाली म्हाका बरो बरो रांदता म्हणून दुसऱ्या दिसा मिसाक येयलो म्हळ्यार आरे तुवें मिसाक येताना 4 पोळे बाजून हाडशी जाल्यार तुजें घर बांदूंक जाता हांव हे खाण येता ते प्रखाण येतात हे प्रखाण तितले बरें बत्ताय रे तूं म्हणून मागीर स्लोली ताणें खायलें गेलें तें काम सोडलें केटरींग दवरलें ल्हान हॉटेल दवरलें केटरींग केलें बरो हुशार जालो एक 4-5 वर्सां भितर घर बुन्याद घालीत म्हाका फोन करतालो कागद बरयतालो त्या दाळ फोन करतालो आमकां वडिलांक दी जालें फोन वडिलाच्या फोनाक करी जेतय त्या दाळ तो सांगतालो तो ब्रदर ती आपयता म्हणून आनी हाचे कडेन उलोवन जालें हांवें आनी घर बांदलें ते 4 व्हडली मांय मरच्या पयलें घर जालें पळयलें गी केटरिंगांत 2 बिजनस केलो 2-3 हजार आयलो एका तशें त्या दाळ थंय लाखा लागीं आसलो त्या दाळा व्हडलें घर बांदलें पळय गुडसूल काडलें आवय बापाय बाड्याक दवरलें आनी थंय घर बांदलें घर वखल जालें आनी हांव वचून त्या घरा रावून आयलो आतां हांव आनी पत्राप गटार येताना तेन्ना पास जायचे मागुंडी तेन्ना पास जायचे तेन्ना तांच्या घरा वचून रावता आमी पळयलें गी देव फावो करता करना
अशें आसना. अशें आसल्यार पण मागणें आसा जे तो मागतलो जाल्यार देव वाट दाखयता, दुस्मानाचा राखता. नातल्यार जाल्ले पयशे आळे इश्ट म्हणटात कितलें काम करताय रे, आळे आखयले पॅग घाल रे म्हणून गुंडायले म्हणून. एक आसलें 3 जालें, 3 4 जालें, आले पयशे परत 3 गेले. देखून मागणें जाय जे आशेल्या तक्षण. आतां म्हजो पूत दुबाय येता म्हण सांगता दुबाय व्हड जावन दी म्हणून. त्या आशेचे मात न्ही जेजू कडेन मागाचे म्हज्या पुतान मिसा कोसोवन थंय इगर्जी कोसोवन ताणें तुजे भावार्थांत भावार्थ कठीण दी ताका. आशा परस तो भावार्थ दी म्हणून आमी भावार्था खातीर मागाचे वय मागणें जायचे. देखून पवित्र पुस्तकांत हांवें पळयलें जावेदाक हांवें पळयलें पवित्र पुस्तकांत थांक आसुल्लो म्हूण सांगोना. थांक आसुल्लो, एबिलिटी आसुल्लो, शिकपी जाणवाय आसुल्लो. सोलोमनाक सांगला, सोलोमनाक बारी बुद्धवंत म्हूण सांगलां. थंय सांगलां आका बुद्धवंत म्हूण आनी कांय सांगोना. आका सांगोना बुद्धवंत म्हूण तें कांय हांव मस्तपटी पळयलें, ल्हव वाचून पळयलें. खंय म्हणे सांगलां की बुद्धवंत शिकपी थांक आसुल्लो, तालेंतांनी बरोवलो, तालेंतांनी कांय सांगोना ताच्या विशयान, कांय सांगोना. मागीर कालें सांगलां ताच्या विशयांत, कालें सांगलां तो उपास कर मागतलो 2-3 कडेन. कश्ट आयलो म्हणटा दिबिगाल मागतलो देवा कडेन म्हणून. कश्ट आयल्या पयलें दिबिगाल मागतलो जेजू लागीं उजवाड दी म्हणून. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तें म्हज्या काळजा लागलें. देखून आमी पिडा येताना, भलायकी पाड जाताना आमी पयलें खालें मागाचे, पयलें खालें करीचे दिबिगाल जेजू कडेन मागाचे. फस्ट मागणें आसा जे. मागीर दाखत्यार गे. आतां हांव जाल्यार दुसऱ्या पाद्राबाग आमचो वडील राती पाद्राबाग वता म्हणटाना हांवें हेचें दिबिगाल साक्रामेंता लागीं मागचें. दाखत्यार मात पळोवन जेजूय मागल्या वरवीं दाखत्यारा कळटा अनंत वखद दितात. पाद्रा बरो जावन फाटी येता. आतां तुमी म्हाका सांगतात हाडे सिरियस आसा कुडल्या आस्पत्र्याक येजे म्हणून. पयलीं येतालो, आतां हांव आस्पत्र्याक वचना. कित्याक म्हळ्यार मस्तण एक गेल्यार इशिना पळयता ती सकडां वचूंक जायना. आनी ती म्हाका परतून शेड जाल्ल्या वेळार आनी खाली जाल्या वेळार थंय तांकां ICUंत दवरल्या वेळार आमी शिंको काडून ताचे कश्ट पडून शेड जावन ताप जावन ताणें आनी वळवळचें नाका. देखून काल जायचे आंगार दिबी घालून दाखत्याराच्या हात पुरा कॉन्सेक्रार करीचे. ताका चर्चीन येताना ताच्या मोतयेक कली पिडा म्हूण दाखत्याराक कुडले कळोवन दी सोम्या. रक्ताच्या परीक्षेंत आनी तें पुरा मागीर कळचें पडटा कुडले कळोवन दी. तो मलेरिया गी, टायफॉयड गी, आंदी ज्वरा गी, कलन ज्वरा म्हूण पळय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आळे पोरी एक 3 घंटे दिले, 4 घंटे दिले. फादर FTI फादर तुमी आयल्यार कांय जायना. बारी हांगा रडणें जालें. हांवें सांगलें ना, पयल्यान तुमचें रडणें पळोवन जावन ना. तुमी हांगा म्हजे सड्डू वेळ पाठ करनाकात, तुमी वसा. कित्याक म्हळ्यार मागाचें नातल्यार तुमी हांगा उक्त्या करता मागाम. हांवें भितर वचून म्हजी मागणी सुरू केली. मागणी करून कोण सगळं देवाक महिमा दिली. महिमा देताना देवाची महिमा सोम्या देवा तुजी महिमाचो परजळ इल्लोसो उजवाड ताचे थंय पड. देवा महिमा दिल्या वेळार देव परजळलो, जेजू परजळटा थंय. आमी महिमा दिजे म्हज्या म्हाका जेजू परजळटा. आनी परजळटा इल्लोसो उजवाड त्या ताचेर थंय कांगणाडे आस्पत्रेंत गी, वच्या आस्पत्रेंत ह्या आस्पत्रेंत गी. तो इल्लोसो पडल्या वेळार तो उठोवन बसता. खंय म्हळ्यार आतां डिस्चार्ज जावन परतू शुक्रारा आयडला म्हण तांणी हांगा आयिल्ली म्हणाली. 3 घंटे दिले, 3 दिसांनी डिस्चार्ज करून सोडला. एक कुसूत गेल्ली ताची आनी तो इल्ले चोकतान बरो जाता म्हूण उठोवन थंय बसोवन सुरू केलें तेंपरा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. देखून एक तें देखून आमचे कडेन सांगना तो ग्रेस्त गे, तो शिकपी गे कांय सांगना. पूण एक सांगता खालें म्हळ्यार तो सादारण इज एन ऑर्डिनरी. सादारण म्हणून तें आसा, सादारण मनीस, ऑर्डिनरी तो व्यक्ती. पूण खालें तो आमचे बरी सादारण खंय, असाधारण न्ही. पूण खालें खंय तो, पूण खालें ताचो भावार्थ एक्स्ट्रॉर्डिनरी. तो ऑर्डिनरी ताचो भावार्थ एक्स्ट्रॉर्डिनरी. तो साधारण ताचो भावार्थ असाधारण. असाधारणाचो भावार्थ ताचो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमचो भावार्थ आमी साधारण, आमचो भावार्थ साधारण. सांत आंतोनी साधारण, ताचो भावार्थ असाधारण. देखून तांणी केली अजापां पळया. तुमचे पैकी थोडी साधारण, तुमचो भावार्थ असाधारण. तुमचे पैकी थोड्यांचो रिच्चीक इल्लो आसा असाधारण भावार्थ. असाधारण आमच्या रिच्चीक. फादर सुपिरियराक साधारण गे असाधारण.
यो देवा तुम्ही सक्कड एकच पटी म्हणटा आतां की वार विचार तुम्ही तुमकां कळलें गे असाधारण बावाट असाधारण